हाय मोगाळ भाव भयणांनी आमगे गोंयचें सातोळें 92 वर्सां जालीं कोंकणींतल्यान येतालें विकली न्यूज पेपर वावराड्यांचो इश्ट। आनी जेन्ना हांव ल्हान आसलोलो म्हणजे इस्कुला वयता ते दोणा हो वावराड्यांचो इश्ट हांव वाचतालों नेहमीत वाचतालों आनी तेजे जाय तुका तुगे कोंकणी सुदरावपा मेळटाली। आनी हांवें देखून तेजे पोएट्री बी बरोवन गायलोल्यो आनी तेन्ना जायत लोक वाचतालो। पूण आयज कितें जालां, जाय चेंजीस जायन हो वावराड्यांचो इश्ट आदले भाशेन चलना। ह्या न्यूज पेपराक वावराड्यांचो इश्ट कोंकणींतल्यान ह्या सातोळे विकली न्यूज पेपर हेका आयज 92 वर्सां जालीं आनी तो तितू नेटान चलना। आनी तेज्या आदाराक एक फुटबॉल टोर्नामेंट आयज सावन स्टार्ट जाला बातोरा। सो तुमको कोणा कडेन घट जाल्यार आदार करचो आनी आमगे गोंयचे 92 वर्सांचे कोंकणी सातोळे विकली न्यूज पेपर वावराड्यांचो इश्ट सांबाळपा वावुरचो। जय गोवा, जय कोंकणी।